हे सोदता हिंगा बस चलता. तुम्हारा ऑफिस अंदर है, तुम दूसरा जगह पे करणार आहे. पूण साहेबा, एक सांग म्हाका, ती कुरियर इतले ते हाडटा, फ्रुटां, भाजयो ते हाडपाक गेलो आसा ना न्ही? खंयची खंयची? तांकां हॅबिट जाला आनी आमचो हिंगा लोडींग एम्प्टी करता आनी मागीर वयता ते मेन रोडाचेर. पैसेंजर अंदर रहता है, उनको भी ये नहीं करता है तो. आनी हिंगा दोग तीग जाण लोक मेला हेंचो हे मिस्टेकीक लागून. हिंगा क्रॉस करतना कित्याक फाटल्यान कोण येता तो कळना लोकांक. हेंकां हे पळय, कोरियर कोण, कोरियर कोण आहा न्हू, हेंकां दिसता हिंगा हेणी हो जागो घेयला सगलो पब्लिकाचो. तुम्हारा ऑफिस ही शिफ्ट करो रे तो. बरें पावले तुमी टायमार. पब्लीक रोड मरे तुमचो. नहीं, रोड वन वे है, इधर गाड़ी पार्क करते हैं. हायवे 17 मरे. सी बर्ड. ना ना. हे आतां कर्नाटकाच्यो, महाराष्ट्राच्यो बसो येता फूल. एक्चुली ह्यो बसो आहा त्यो आमच्यो सगळ्यो पॅसेंजर बस, बट ह्यो बसो आहा त्यो हे सगलो हेंचे जे लोडींग आसता, कितें कोरियर तेंचे, कितें फुलां आनी कितें कसलें एक्स्ट्रा सामान घेवन येता. हे एक्स्ट्रा सामान घेवन येता आनी हिंगा आमचे हे ही 17 हायवे, आमची मेन पब्लिकाची हायवे ही. हे ह्यो बसो सगळे येता आनी हिंगा रावता ह्यो. आनी हिंगा येवन रावोन हे अर्दे वर, एक वर हिंगा बसत दवरताय आनी हो ट्रॅफिक हिंगा जाम करताय. हे पळय, हे आमचे ओपोजीट केटीसी बस स्टँडा कडेन. आनी हो पळय, लोडींग करून घेवन येताय. तेंचे हिंगा शॉप आहा, हिंगा ऑफिस आहा तेंचे. हे सगळे हे बस हिंगा मेन रोडाचेर रावताय आनी इथं लोडींग सगळें हिंगा एमटी करताय आनी मागीर ते थिंगा व्हरून शिफ्ट करताय. आतां प्रॉब्लम कितें, ही बस आहा त्यो आतां एक्चुली ओन्ली फॉर पॅसेंजर. हे आतां एक्स्ट्रा लोड घेवन येताय आनी हे मागीर हुंय हुंय बसींक एक्स्ट्रा लोड जावन सगळे लोकांक त्रास जाताय केन्ना केन्नाय. आनी हिंगा एक्चुली हे बस पडे हिंगा रावताय, हे पॉयंटाचेर एटलिस्ट म्हाका दिसता चार जाण हिंगा मेले. हे बस एश कोन पार्क करप आनी तशें मुखायल्यानसून येवप आनी मागीर तांकां खबर आसना, लोकांक क्रॉस करतना दुसऱ्या फाटल्यानसून कोण येता ते तांकां मारता आनी मागीर उडयता. हिंगा चार जाण मेले हे पॉयंटाचेर. सो हांव मागता आमचे आयटीओ, जे आमचे गोंयचे आयटीओ भाव आहा तेंकडे, तांकां फायन मारूंक आनी ते तर आयकना तेंची परमिटूय कॅन्सील करूंक.